Yes sir. Sir last. Sir. सभी प्रेस के भाइयों को मैं thanks करना चाहता हूँ कि आप सभी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में यहाँ पे उपस्थित है और मुख्य तौर पे पीएसी की जो मीटिंग हुई है मेरी अध्यक्षता में, और उसमें बहुत ही महत्वपूर्ण सब्जेक्ट के ऊपर डिस्कशन हुआ है और जो पॉलिसी डिसीजन प्रदेश कांग्रेस की ओर से जो चर्चा करने की जरूरत थी और अंतिम करने की जरूरत थी, उस सभी विषय पे हमने बारीकी से चर्चा की है और उसको अंतिम स्वरूप दिया है, जो आपके माध्यम से हम उसकी पब्लिसिटी करने के लिए आपको हमारा सजेशन रहेगा, विनंती रहेगी। तो फर्स्ट हमने जो नए अध्यक्ष गिरीश चोडनकर जी की अध्यक्षता में जो कमिटीज हम स्टेट लेवल की बनाने जा रहे हैं, जो ब्लॉक लेवल की कमिटीज है, डिस्ट्रिक्ट लेवल की कमिटीज है और बूथ लेवल तक पूरे वर्किंग जो सजेशंस आए हैं वो जुलाई 20 तक हमको पूरा फुलफिल करना है। इसके लिए हमने कुछ डेट तय की है, अंतिम एक फाइनल किया है कब तक हमें ये सभी बातों के ऊपर फाइनल करना है। तो 20 तक सभी संगठन का हम कमिटीज नीचे लेवल तक, बूथ कमेटी के BLA 2 तक हम उस तरीके से वो बनाएंगे। नेक्स्ट जो चर्चा हुई है उसके ऊपर जो हमें पार्टी में, कांग्रेस पार्टी में जो बहुत सारे कार्यकर्ता नेता कांग्रेस में आने के लिए उन्होंने बातचीत की है, तो सभी को हम कांग्रेस पार्टी में एंट्री देंगे। लेकिन ये बात स्पष्ट है, किसी को भी कंडीशनल वहां पे एंट्री नहीं दी जाएगी। जो प्रोसीजर है वो प्रोसीजर आखिरी तक पीसीसी फाइनल करेंगी और उसके तहत ही कार्यकर्ताओं को आगे के बारे में सोचा जाएगा। दूसरा, अलायंस के बारे में भी चर्चा हुई है। अलायंस के बारे में सभी से विचार विमर्श के बाद ये तय हुआ है कि बीजेपी के खिलाफ जो भी पार्टी लड़ना चाहती है और हमारे विचारधाराओं के आधार पे एक कॉमन प्रोग्राम इस तरीके से तैयार करके हम चुनाव में जाना चाहते हैं, इसलिए उन पार्टी के साथ भी अलायंस करने के लिए जिम्मेदारी हमने सबने आज के कमेटी में पीसीसी प्रेसिडेंट को उनके साथ चर्चा करने के लिए, उनको जो भी आवश्यक है, जिन नेताओं की जरूरत है चर्चा करने के लिए, उनके साथ लेने के लिए उनको अधिकार देने की बात आज मीटिंग में हुई है। ये दोनों तीनों बातें बहुत जरूरी थी, इसमें डिसाइड करना जरूरी था। मुझे पीएसी मीटिंग में आज पॉलिसी डिसीजन के तहत इस बातों को हमने सामने रखा है और उस पर डिसीजन हुआ है। एक बात और स्पष्ट है कि हम चुनाव में जा रहे हैं, तो चुनाव के लिए जो भी हमने कमेटी बनाई है, जो चुनाव कमेटी के जो अध्यक्ष हैं यूरी अलेमाओ जी हैं, उनके तहत भी कमेटी बनना है। मैनिफेस्टो जो कमेटी अनाउंस हुई है, नेशनल स्तर पर अनाउंस हुए है, जिसमें हमारे एमपी विरियाटो फर्नांडिस भी उसके अध्यक्ष हैं, और जो कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई है वो एक एमपी सार्दिनो जी, उनको अध्यक्षता में हमने बनाई है। तीनों कमेटीज को हमने ये कहा है कि कुछ ही टाइम के अंदर उन्होंने अपनी कमेटी के मेंबर्स पूरे करना चाहिए और अपना वर्किंग स्टार्ट करना चाहिए। एक लिमिट दिया गया है और सभी ने ये काम करने की आवश्यकता है। एक साथ होकर हम उसमें काम करेंगे। जो भी उसमें उनको जरूरी है, किसी को लेना है, किसी को ये उनके कमेटी को मदद करने के लिए लेना है, तो वो पीसीसी प्रेसिडेंट से बात करके उनको कमेटी में उस तरीके से कमेटी वो अनाउंस कर सकते हैं। बात ये जो पॉलिसी डिसीजन की बात है, ये लेते वक्त हमने कुछ चुनाव के लिए किस तरीके से आगे जाना है, मजबूती के साथ आगे जाना है, गोवा की जनता की समस्या को हल करने के लिए कांग्रेस आगे क्या करने जा रही है, ये विश्वास देने का भी कांग्रेस पार्टी को काम करना पड़ेगा। उसके लिए अलग-अलग स्तर पे हम प्रोग्राम बनाने जा रहे हैं। गांव स्तर पर रहो, डिस्ट्रिक्ट स्तर पर, ब्लॉक स्तर पर हो, स्टेट लेवल पे, और उस तरीके का प्रोग्राम बनाने के लिए जो चुनाव कमेटी के अध्यक्ष है यूरी अलेमाओ जी, उनको उनको कहा है। उन्होंने बहुत सारी बातें आज कमेटी के सामने बताई है कि किस तरीके से हमें चुनाव में जाएंगे, किस तरीके से हम प्रोग्राम लेके लोगों के पास हमको जाना है। उसमें भी हमें काफी डिस्कशन हुआ है, वो पीसीसी प्रेसिडेंट उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन सभी अभी ये चुनाव होने वाले, कभी भी चुनाव हो, कांग्रेस पार्टी चुनाव के लिए तैयार है। ये आज की मीटिंग से बेसिस हमने दे दिया है। उसके लिए जो जो भी बातें जरूरी है वो बड़े तेजी के साथ हम आगे बढ़ेंगे। जिनको जिनको मजबूती के साथ ये करना है उनको साथ में लेके हम आगे बढ़ेंगे। लेकिन हम पूरी गोवा की जनता को विश्वास देना चाहते हैं कि कांग्रेस पार्टी आपकी जो समस्याएं हैं, पूरे गोवा में आज जिस तरीके से बातें लोग कर रहे हैं कि ये गवर्नमेंट लोगों के हित में काम नहीं कर रही है, पूरी तरह ये गवर्नमेंट फेल्यूर है, ये जो बातें लगातार कर रही है, तो कांग्रेस पार्टी इन्हीं बातों को लेकर कि हम करना चाहते हैं, लोगों के हित में काम करेंगे, ये विश्वास दिलाने का काम कांग्रेस पार्टी करेगी। इसकी भी काफी चर्चा हुई है। उसमें अंतिम रूप देने के लिए भी हमने जो सजेशंस आए हैं वो एक साथ उस तरीके से बातचीत करके आगे का प्रोग्राम हम तय करेंगे। उस तरीके से हमारी कांग्रेस पार्टी जो हमारे अध्यक्ष हैं वो गिरीश चोडनकर जी, एक मजबूती के साथ उन्होंने आगे का प्रोग्राम बनाया है। उस प्रोग्राम के तहत बड़ी तेजी के साथ हम आगे बढ़ेंगे। और रोहित शरद की जब से आए हैं बड़ी अच्छी तरीके से उनका प्लानिंग, उस तरीके से प्रोग्राम, उस तरीके से बनाने के सिस्टम उन्होंने तय की है। मैं समझता हूँ कि इसी आधार पे हम चुनाव में आगे जाएंगे। धन्यवाद। Thank you, Thackeray ji. Anjali madam, we have leader of opposition Yuri ji, working president Anton ji and Carlo ji. आयज हांव प्रदेशाध्यक्षाचो ताबो घेतले नंतर पयलीच पॉलिटिकल अफेर्स कमिटीची मिटींग जाली आनी तेजे विस्तारान आमचे इन्चार्ज ठाकरेजीन तुमकां सगळें सांगलेलें आसा. हांव तें परत सगळें रिपीट करता, थोडे कोंकणीन जस्ट ब्रीफ करता. पयलो इशू म्हणजे आमचो अलायन्साचो, जो गोंयचे लोक परत परत सगळ्यां कडेन मागता की आमी सगळ्यांनी एक जावपाक जाय आनीक बीजेपीचो जो 15 वर्सांचो मिसरूल आसा, जो गोंय विकपाक काडला, गोंयचेर अत्याचार चालू आसा, तो बंद जावपा खातीर सगळ्या गोंयकारांनी सगळ्यां कडेन उलो मारलेलो आसा की सगळे एकठांय जावचे. आयज पॉलिटिकल अफेर्स कमिटीच्या मिटिंगेक विस्तारान ह्या विशयाचेर चर्चा जाली आनी सगळ्यांनी एकमतान मान्य केलें की आमकां ब्रॉडर अलायन्स करपाची गरज आसा. ज्या ज्या पक्षाक बीजेपीक हरोवपाक ती इच्छा आसा सिरियसली, तेणी सगळ्यांनी एकठांय येवन आमकां काम करपाची गरज आसा. सो ह्या वेळार आमी सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीज कडेन बी आमी अपील करतात, जांकां जांकां बीजेपीक हरोवपाची इच्छा आसा तेणी आमी सगळ्यांनी एकठांय येवन ह्या सरकारा विरुद्ध, भ्रश्ट सरकारा विरुद्ध, जो गोंय नश्ट करता त्या सरकारा विरुद्ध, गोंय जो विकपाक काडला त्या सरकारा विरुद्ध लढो दिवपाची तयारी आमी गोंयच्या लोकांक साथ दिवपाची आमी ठरयल्ली आसा. आनी ते हें करपाक एक जी यात्रा आमचे leader of opposition Yuri Alemao हांणी अनावन्स केल्ली गोंय राखण यात्रा, हेजेर आयज प्रिपरेशनाचेर ताणें एक बरें प्रेजेंटेशन दिल्लें आसा. आनी त्या खातीर एक इतिहासीक यात्रा जी 22 सप्टेंबराक साकून स्टार्ट जातली, तेजेर खुबशे बदल गोंयांक दिसतलो आनी तातूंतल्यान खुबशे लोक काँग्रेसी कडेन वळ्ळे वयतले. हातूंत आमी सगळे पॉलिटिकल अफेर्स कमिटीन सॅटिस्फॅक्शन एक्सप्रेस केला आनी त्या प्रिपरेशनाक ताका प्रोत्साहन दिल्लें आसा आमचे एलओपी. तिसरो आयज प्रामुख्यान आमी डिस्कस केलें ते काँग्रेसींतल्यान थोडे लोक पयस आसात, काँग्रेसीक आसात पूण पयस रावल्ले आसात. थोडे काँग्रेसीचेर थोडी नाराजी जावन जावं मतभेद कितें आसूं थोडे पयस गेल्ले आसात. अशा सगळे लोकांक आयज आमी अपील करपाचें ठरयलां आयच्या पॉलिटिकल अफेर्स कमिटीच्या मिटिंगेक एकमतान की सगळ्यांक उलो मारुया, काँग्रेस पक्षांतले जितले जितले पयस गेल्ले आसात तांकां सगळ्यांक आयज तुमचे थ्रू आमी उलो मारता की तांणी परत पक्षान प्रवेश करचो आनी पक्ष परत एकदां मजबूत करून आमी स्ट्रॉंगली बीजेपीच्या विरुद्ध एकमतान एकजुटीन फायट करपाची आयज गरज आसा. त्याच बरोबर जे कोणाक आनी इच्छा आसा तेणी काँग्रेस पक्षाक अनकंडिशन, म्हणजे आमचे इन्चार्जान सांगल्या प्रमाणे कसलेच तिकेटीचे कंडिशन जावं आनी कसलेच कंडिशन न घालता पक्षाक आमी तांकां येवकार दिवपाक तयार आसा, कारण आमकां आमची सगळ्यांची एकजुटी वाडोवपाक आसा. Thank you. तुम्ही अलायन्साचे म्हणले पयलीं वांगडा जाय आसतले, सो तेंचे कंडिशन आसतले काय तेंकां तुमी विदाउट कंडिशन अशें आसतले? अलायन्साचो कसलोय जेन्ना विशय आसता थंय डेफिनेटली देणें घेणें लागता. म्हणजे प्रत्येक पार्टी जी अलायन्स करपाक सोदतात it is a sacrifice, प्रत्येक पार्टी सॅक्रिफायस करता आनी अलायन्स करता. थंय सगळे पार्टी तडजोड चालू आसता. सर तुम्ही अलायन्स करता पळय तांकां कितले पर्संट शेअर सीट शेअर करपाक? तो सगळो विशय डिस्कशनाचेर जातलो. आमची एक मत जाल्लें आसा की अलायन्स ही काळाची गरज आसा आनी सगळे गोंयकारांक दिसता की अलायन्स जावची, गोंयकारांची इच्छा आसा आनी त्या गोंयकारांचे इच्छेनुसार पॉलिटिकल अफेर्स कमिटीच्या मिटिंगेन हो निर्णय घेतलेलो आसा. सध्याचे इंडिपेंडंट एमएलए आसात ते बीजेपीक सपोर्ट करतात, हे येता ते इलेक्शनान तुमी तेंच्या अलायन्साचे ते पार्ट म्हणून तुमी तांकां घेतले बी? आयज हाचेरूय डिस्कशन जालें की सपोज कोणी प्रेझेंट एमएलए, एक्स एमएलए कोणी जॉयन जावपाक सोदता जाल्यार तेजें अप्रुवल लागता. तांकां आमच्या लेवलाचेर हेजें डिस्कशन जायना, तें एआयसीसीचे इन्चार्ज आनी तेजे नंतर हायर जी ऑथॉरिटी आसता तेंचे कडेन डिस्कशन जावन ते प्रपोजल जर कोणा कडेन आयलें जाल्यार ते आमी तांकां प्लेस करतले. सो आतां हितून एट प्रेझेंट दोग जाण इंडिपेंडंट एमएलए आसा, सो ते तुमकां तो डिमांड कर तिकेटीचो वा जाल्यार आमी जॉयन जाता जाल्यार तुमी तेन्ना ऑफर करपाक शकता? आमी सांगलां कोणाकूय जॉयन जावपाची इच्छा आसा अनकंडिशनल जॉयनींग जावपाचें. मुखाल्ले जॉयनींग आनी तिकेट हाचे भितर कांयच संबंद ना. Joining is to strengthen the party. तिकेटीचो platform डिस्ट्रिब्युशनाचो आमची वेगळी प्रोसेस आसा आनी central election authority is the final authority for that. निगम लोकांनी एक मेमोरंडम दिल्लें तुमकां की दत्तप्रसाद नायक ताका एंट्री दिवची न्हू म्हणून. सो तेजेर तुमचें कितें? जी अपील आयज जाल्ली आसा ती सगळे कडेन अपील केल्ली आसा. आमकां काँग्रेस स्ट्रेंथन करपाक जाय. आमी खंयचेच इंडिविज्युअल केसीस हे डिस्कस नॉर्मली करना. It's a larger हेजेर आमी सगळे गोंयकारांक अपील केल्ली आसा. जेंका कोणाक बीजेपी करून दिसता तांकां सगळ्यांक आमी मागता की आमी काँग्रेसच्या अंडर एकठांय येवन आमी हे इलेक्शन फोर्सफुली फायट करपाक जाय. आतां डिफेक्शन जावन कोण सोडून गेल्या पळय तांकांय तुमी परत केला? डिफेक्शनाचेर आमी स्टँड क्लियर केल्लो आसा. जे कोण डिफेक्टर्स आसा, डायरेक्टली, इनडायरेक्टली, फाटल्यान फुडल्यान खंयच्यानूय येवपाची एंट्री सगळ्यांक बंद आसा. ही गोंयच्या लोकांची मागणी आशिल्ली, ती आमी अपेल केल्या आनी त्या डिफेक्शनाचेर आमी ओन्ली काँग्रेस पार्टी, बाकी सगळे सगळे उलयतात, फक्त काँग्रेस पार्टी कंटिन्युअसली फायट करता from Speaker's Court, from the High Court till Supreme Court. And I'm confident that when the Supreme Court reopens, our matter also will be taken. आणि जर डिफेक्टर एमएलए समज तुमच्या खंयच्या अलायन्स पार्टीक, समज ऑपोजिशन पार्टीक जॉईन जाता, ते तेजेर तिकेट दिता, तरी ही अलायन्स तुमची फुडें उरतली? आमी सांगला, खंयच्याय फॉर्मेटान डिफेक्टरांक आमी एनकरेज करना, कारण गोंयकारांक सगळ्यांत व्हडलें दुयेंस गोंयच्या पॉलिटिक्साक कोणें जर लायिल्लें आसा तें डिफेक्शनान. आनी हें आयज न्ही, हें कितले वर्सां जालीं चालू आसा. आनी गोंयकारांनी ठरयलां, 2022 आमकां गोंयकारांनी आदेश दिलो, डिफेक्टरांक घेयनाका. आमी डिफेक्टरांक घेवना. आनी डिफेक्टरांक ज्या बीजेपीन तिकेट दिल्ले ते 10तल्या 7 जाणांक डिफीट केल्या. प्लीज, अलायन्साची रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमकां तुमी उलोवपाचें म्हणून, सो तुमी इनिशिएटीव घेतले एज अ काँग्रेस मेजर पार्टी म्हणून, ऑर तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवचा की बाबा तुमची उलोवपाची? सी, काँग्रेस पार्टी ही सगळ्यात व्हडली पार्टी आसा गोंयांत आनी सगळ्या मतदारसंघात काँग्रेस पक्षाचे ऑर्गनायझेशन आसा, काँग्रेस पक्षाचे वोटर्स आसा आनी त्या प्रमाणे ही जबाबदारी व्हडले भाव म्हणून आमी घेतले. आमी सुद्धा सगळ्यांक अप्रोच जातले. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.